आज हांव वास्को रेल्वे स्टेशनार जेवण दिवपाक येयलें. म्हाका एक रिपोर्टरान आनी आमकां एक कोणे तरी हांगासरल्या लोकल मनशान फोन मारून सांगले की रेल्वे स्टेशनार लोकांक वताक दोन दोन वरां उबे करता, टायमार जेवण मेळना. सो आमी आयज हांगासर मोर देन 100 लोकांक जेवण दिलें. सो लोक सगळो गाडी जेवण दिता ते पळोवन खूब लोक येवन लायनीन रावलो. तितून एक रेल्वेचो कोण तरी जेवण सर्व करपी आसा पळय, तो येवन आमकां सांगपाक लागलो आमचें जेवण वेस्ट जातलें. सो हांव तांकां म्हणूंक सोदतां, जेवण वेस्ट जायना. गरीब लोक वताक रावून बसता, ते हार्ड वर्क करपी तांकां 4-10 देखून जेवण दिलें की ते दवरतले आनी मागीर जेयतले. तें जेवण तुमी म्हणटा पळय तेंच्यार आरोपी घालता ते जेवण वेस्ट करता म्हणून, ते जेवण वेस्ट करिना. मातशें तुमचे दाळीक मातशी बरी फोडणी मारशी न्हू, ते आनीक तुजी दाळ तुजी दवरपाची ना आनी शितूय उरपाचें ना. कित्याक मनशांक जेवण जेवपाक जाय जाल्यार बरें जेवण दिया, बेश्टें करपाक जाय म्हणून करिनाका, उपकार करिनात तुमी तेंचेर. दुसरी गजाल, जेवण दितना तांकां मातशें उदकूय दिया. रिक्वेस्ट करता, दोन दोन वरां तांकां वतार उबे दवरचे न्हय पळय, इतलें कडक वत आसा हांगासर. आनी आतां ते जेवण दिवपाक लागल्या. जे कोण थोडे लोक उरल्या तांकां जेवण दिता, बाकीच्यांक सगळ्यांक हांवें दिलें. आनी म्हाजें जें जेवण आसा तें हेल्दी जेवण आसा. तुमी जाय जाल्यार हांगा येवन विचारूंकूय शकता कोणाकूय. आनी हांव गव्हर्मेंटाकूय सांगता, तुमी सगळीं जाणां घरान आयज बरें बरें जेयता खाता, तुमकां कांय कमी ना. गरिबांक इल्लेशें दिवशी न्हू, बरें इल्लेशेंच दिया, बरें दिया. तुमकां देव व्हडलो व्हडलो ब्लॅसिंग, बरें ब्लॅसिंग दितले तुमच्या परिवाराक आनी तुमच्या गव्हर्मेंटाकूय बरें ब्लॅसिंग मेळटलें. दुसरी गजाल, सीएमान सांगला सगळ्यांक जेवण प्रोवायड करता, पूण सीएमान मातशी नदरूय मारची की लोक कसलें जेवण दिता आनी कितें जेवण दिता. इल्लेशें चमच्यान मातशें खावन पोवचें, रांदून जेन्ना तो सर्व करूंक येता पळय ते. थँक्यू.